च्या पियो गरम गरम च्या पी बरी मागीर न्हीद च्या पी आनी न्हीद जाम जालो पांय दामुया मागीर बरे 5 पांडव तळी पळोवपाक गेलो यश पांय दुखले जाम जाले रे सामको ना न्हू यो च्या पी आनी न्हीद गरम गरम पी आनी न्हीद मागीर जाम जालो न्हू स्ट्रॉंग बॉय तो सामको आनी 2 बिस्कीट हा मरे नाका The next day. गेट खोलो चल हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स गुड मॉर्निंग सकाळची जाले 8:30 न्हू 9 जाल्या आनी हांव यांच्या स्कुलान बाबा वयता आनी काल आमी गेल्लीं 5 पांडव तळी पळोवपाक सो ब्लॉग पयला आसतलो तुमी जर कोणी पळोवना जाल्यार पळोवया आनी जर चॅनलाची नवी आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात आनी अयांश म्हाका दिसलें अयांश आयज चलपाक जावचें न्हू म्हणून अयांश काल येयलो 5:30 पावली आमी मागीर सामको जाम जालो आनी न्हिदलो पांय बीन दुखपाक लागले म्हणपा लागलो सो आय वॉज थिंकींग की आयज ताका दांडी मारपाची बट उठलो तो सकाळीं बेगीन सो ताका लागून ताका पावयता स्कुलान हो पळया थंय कितें तरी सोंसपता अयांश सारको जालो रे तूं पांय दुखता सवका चलता सॉलिड चल्लो तो न्हू सो 1 वराची वाट चलप इज नॉट इजी म्हाजे सुद्दां पांय खूब दुखता आनी तो जाल्यार वयतना सामको चलत गेला मात्तूय धरून ताका येतना मातसो ताका धरलो मागीर आमच्या नेबरान 10-15 मिनटां मागीर म्हाज्या घोवान धरलो 10 मिनटां अशें करून मागीर येतना हाडलो ताका सो आयज न्हू हेंच्याल्या स्कुलान आसा बर्थडे भुरग्यांची आयज लास्ट मंथ एंड आसता तेन्ना सगळ्यांचे बर्थडे सेलिब्रेट करता लायक लास्ट मंथ अयांशाचो सेलिब्रेट केल्लो तसो सो लास्ट व्लॉगान पळयला आसतलो तुमी आमी 5 पांडव थंय पळोवपाक गेल्लीं थंय आमी ही भाजी काडलेली कोड्डुकेची सो आयज ती हांव भाजी करतलें पूण व्लॉगान रेसिपी दाखोवपा ना गायज आमच्या सायडीन न्हू एक कुत्र्यान पेटे काडल्या 7-8 घेतले सो एक तो हांगा येयलो कसो खबर ना आनी होच चड आवाज करता आनी ते उरलेले सगळे थंय थंड आसा हो हांगा चुकोन पावलो आनी तो आवय सोदता दिसता हांगा चल तुझ्या आवय फुड्यान चल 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 उठ एंड काराटी पळया फ्राय करपाक घेतलेली म्हाजी सामकी फेवरेट क्रिस्पी काराटी फ्राय करपाक सो पयलीं मीठ लावन दवरलेलें 15 मिनटां आनी मागीर उदक धुवन वडयलें एंड मिरची हळदी पिठो एंड गरम मसाला इल्लो घातलो आनी बरें मिक्स केलें आनी मागीर रवो लावन बरी फ्राय केली चरचरीत इतली टेस्टी लागता न्हू मुद्दम ट्राय करून पळया मसाला सुद्दां इल्लोसो उडोवपा जाय बरो टेस्ट येता आनी बरी क्रिस्पीनेस येता सामकी आनी चडशे रायस फ्लोर लायता हांव सो गायज आयज हांवें केल्या न्हू सोयाबीन शाकोती सो रेसिपी चेकआउट करता अजून चालू आसा सो रेसिपी घालतलें हांव आयज सोयाबीन शाकोतीची सो मस्ट ट्राय करून पळया सामकी इतली टेस्टी जाता न्हू फाटल्या दिसांनी केल्लें हांवें जाले 8 दीस पूण तेन्ना व्हिडिओ शूट करूं नाशिल्लो सो आतां परत आयज मिस्टराची फरमाईश सोयाबीन शाकोती कर म्हणून सो आयज परत केल्या सो रेसिपी पळया आनी सांगा तुमकां कशी आवडली काय ना ती सो सोयाबीन शाकोती करपाक सगळ्या पयलीं उदक बॉयल करा आनी हे पळया तुमकां जाय तितली क्वॉन्टिटी घेया सोयाबीन आनी तितून मागीर खतखतीत उदक ओतया सोयाबीन मातशें बरें मोव स्पॉन्जी जावपाक लागून सो 10 मिनटां दवरलें हांवें तितलें म्हटलें हांगा लसूण 5-6 पाकळ्यो घेतल्यो आलें घेतलें इल्लेशें कोथमीर आनी 2 मिरच्यो सो हें पयलीं वांटून घेतलें मिक्सरान आनी
तितले म्हटल्यार सोयाबीन 10-15 मिनटां दवरून मातशें स्पॉन्जी करून घेतले आनी मागीर तें उदक वडोवप आनी उदक जें एक्स्ट्रा कितें एक्सेस उदक आसा तें काडप स्क्वीज करून अशे तरेन. आनी कुडके करून घेतलेले हांवें टेस्ट भितर सारको वचपाक लागून, नाल्यार ते तशें दवरीत जाल्यार बरें म्हटल्यार शिजयल्यार लागता तशें बरें, पूण हांवें मातशें बारीक केले अयांशाक बीन लागून, अयांश मोठे खावपा विट्टा मागीर. सो इल्लेशें मीठ घातलें, हळद 1 चमचो उडयलो आनी मिरची पावडर आनी मिक्स करून घेतलें बरें. आनी जें वांटून घेतलेलें न्हू ती ग्रेवी तितून मिक्स केली, मॅरिनेट करपाक दवरलें बरें अर्दवर सुमार. आनी सामको वास घमघमीत सुटलेलो चिकनाचो सारको. सो हें तशें दवरलें आनी एक आयदन घेवन तितून तेल घातलें आनी एक उबो कांदो चिरलो आनी कांदो आनी सोय बरी तळसून घेवपाची गोल्डन ब्रावन जायसर. पयलीं कांदो तळसून घेतलो बरो, एक कांदो घेतलेलो मिडियम सायज आनी सोय आशिल्ली ती 1 नाल्लाची आशिल्ली. सो डिपेंड जितले तुमी सोयाबीन घेता, हांवें सोयाबीन चड फुगोवंक घातलेले सो तेका लागून मातशी सोय चड घेतलेली हांवें. सो मागीर दोनी बरें मिक्स करून भाजून घेतलें. तितलें म्हणल्यार सोयाबीन थंय मॅरिनेट जावपा दवरलेलें. ही पळया सोय बरी भाजून घेतल्या. तुमकां जाय जाल्यार आनी सुद्दां मातशी डार्क केल्यार जाता. सो सोय आतां वांटून घेवया. आनी सोय वांटून घेतली मागीर हे जे सोयाबीन आशिल्लें तें आयदनान काडलें आनी एक टोमॅटो बारीक चिरलेलो आनी 2 कांदे घेतलेले मिडियम सायज. सो ते सुद्दां शिजपाक दवरले. आनी धांपून दवरप मातशें बरें स्पॉन्जी जायसर, बरें मोव शिजसर. सोयाबीन रोखडें शिजता गरम उदकान जे पयलीं मॅरिनेट करपाक दवरता तेन्नाच ते स्पॉन्जी जाल्ले आसता. सो मागीर धांपून दवरलें म्हणटकीर बरें स्पॉन्जी आनी बरें सॉफ्ट जाता आनी टेस्ट खूब घमघमीत वास सुटलेलो सामको चिकनाचो सारको. बरें 10-15 मिनटां सुमार धांपून दवरलेलें हांवें आनी उदक सुटलें मातशें शिजोनी म्हटलें तितलें म्हटल्यार. सो मागीर शिजलें आनी शिजतकीर मागीर जें वांटलेलें सोय आनी कांदो तें घातलें. कन्सिस्टन्सी मातशी पातळ कशी दवरा, चड दाटूय करूं नाका जाल्यार सोय सोय लागता मागीर. सो मागीर गरम मसाला हांव चडसो सुर्या मसाला यूज करता. चिकन मटन मसाला बरो फ्लेवर येता, टेस्ट सुद्दां बरो लागता. सो हांवें 1 पॅकेट घातलेलें सुर्या मसाला. आनी एक वेज मॅगी क्यूब उडयल्लो, ऑप्शनल आसा तुमकां जाय जाल्यार घाला. आनी कोरिएंडर गार्निश करपाक आनी फ्लेवर बरो येवपाक. सो ही रेसिपी मुद्दम ट्राय करून मुद्दम कमेंट मारून सांगा म्हाका कशी लागता ती, कितलो टेस्ट बरो येता तो. आनी आमगेर जाल्यार अयांशान आनी म्हाज्या मिस्टरान अशेंच चाटून खालां. इतली बरी जाल्ली रेसिपी, मुद्दम ट्राय करून पळोवया. आनी स्वादानुसार मागीर लास्ट मीठ घाला, कित्याक पयलीं ऑलरेडी मॅरिनेट करतना आमी घातलेलें मीठ. सो तें चॅक करून मागीर घाला. सो आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका.